I'm really saddened at the loss of our senior colleague, Shri Ravi Naik. It was in fact a shock. He was a tall leader. He was the tallest leader as far as the Bhandari Samaj is concerned, and he always worked for the downtrodden. Always a smiling face, a witty person, and I just cannot express the loss. Actually, there is more loss as far as Bhandari Samaj is concerned, and for Goa and whole. I pray may his soul rest in peace, and may God give his family the courage in this difficult time. रवी नाईक म्हणते एक व्हडलें प्रस्त गोयच्या राजकारणांतलें म्हणजे पर्सनल ताजें सारकें बरें रिलेशन आसलें आनी म्हाका दिसता एक दूरदृश्टी आशिल्लो भंडारी समाजाचो सगळ्यांत व्हडलो लिडर आनी गोंयचें बरें जावचें गोंयांत गोंयचें अस्तित्व गोंयकारपण राखपा खातीर ज्या लोकांनी पयलो सॅक्रिफायस केल्लो हांकां गोंयांत आज मेरेन रिकॉग्निशन मेळना अशें बीजेपींतले सामके कमी लोक सामके आसलेले तातूंत एक रवी नाईक की जे एक्सिक्युटिव्हीचो पुतळो आसूंक जाय आसलो अशें हे सगळे बसता ते एक लायनीनूच वचपी असो न्ही पण एक गोंयचे बऱ्याचो चिंतपी बरो लिडर व्हडलो लिडर होम मिनिस्टर म्हणून गोंयांत जे आज लॉ एंड ऑर्डर मशिनरी कॉलेप्स जाल्या ताजे खातीर खुबदां लोक चिंततात की रवी नाईक आशिल्लो जाल्यार जायनाशिल्लें सो पीपल वील मिस रवी नाईक अ लॉट आनी गोंयच्या राजकारणांत एक व्हडलो म्हाका दिसता व्हॅक्यूम जातलो आनी चड करून बारीक समाज मूळ मुळकार भंडारी समाजाच्या लोकांक एक व्हडलो एक सपोर्ट सिस्टम जो आशिल्लो तो आज ना जाल्लो आहा हांव मागता की ताजे आत्म्याक सद्गती मेळूं ताजे फॅमिलीक आनी ताजे सपोर्टाक असंख्य सपोर्टाक एक धैर्य मेळूं की हें जें लॉस जाता तें मागून घेवपाक